చిసు ముళ్ళున్ గాయతానా సైతాన్ పొళ్ళి తావున్ వేతా చిసు ముళ్ళున్ గాయతానా సైతాన్ పొళ్ళి తావున్ వేతా జైత్ మకా మెల్తా చిసు మకా దీతా జైత్ మకా మెల్తా చిసు మకా దీతా సైతాన్ దౌంతా దరియా కొసున్ పొడతా సైతాన్ దౌంతా దరియా కొసున్ పొడతా సైతాన్ దౌంగ దవానా రౌల్ ఎక్కడే తా సార్ దౌంగా సైతానా జైద్కి దవాజి సైతానా ఓకే చిసు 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 ముండున్ కాయితానా సైతాన్ పొళ్ళి తావున్ వేతా చిసు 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 ముండున్ కాయితానా సైతాన్ పొళ్ళి తావున్ వేతా జైత్ మకా మెల్తా జిసు మకా దీతా జైత్ మకా మెల్తా జిసు మకా దీతా సైతాన్ దౌంతా దరియా కొసున్ పొడతా సైతాన్ దౌంతా దరియా కొసున్ పొడతా దేవసార్ పరత్ ఆయలారి సత్సనంగే బోను ఆయలారి దేవసార్ పరత్ ఆయలారి సత్సనంగే బోను ఆయలారి బియోన్ సోనా చేజురతా బియోన్ సోనా చిసు రక్త చిసు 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 ముండున్ గాయతానా సైతాన్ పొళ్ళి తావున్ వేతా చిసు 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 ముండున్ గాయతానా సైతాన్ పొళ్ళి తావున్ వేతా జైత్ మకా మెల్తా జిసు మకా దీతా జైత్ మకా మెల్తా జిసు మకా దీతా సైతాన్ దౌంతా ఎక్ సునా జిసు చేనా కట్తా నా హౌ రక్షణ మిల్తా చిసు ముండున్ గాయతానా సైతాన్ పొళ్ళి తావున్ వేతా చిసు ముండున్ గాయతానా సైతాన్ పొళ్ళి తావున్ వేతా జైత్ మకా జైత్ జిసు మకా దీత జైత్ సైతాన్ దౌంతా కొడతాన్ చిసు ముండున్ గాయతానా సైతాన్ పొళ్ళి తావున్ వేతా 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 జైత్ మకా మెల్తా చిసు మకా దీతా జైత్ మకా మెల్తా చిసు మకా దీతా సైతాన్ దౌంతా దరియా కొసున్ పొడతా సైతాన్ దౌంతా దరియా కొసున్ పొడతా సైతాన్ దౌంతా సైతాన్ దౌంతా దరియా కొసున్ పొడతా
सैतान दमता सैतान दमता दरिया कसून पडता सैतान दमता सैतान दमता दरिया कसून पडता सोम्य गम जोरान थाले पटे प्लीज प्रेज द लॉर्ड हालेलुया एक गडी बोरमचे डोळे आम्ही दंप्या येशाच्या पहिले आम्ही आमकान सोम्याक समर्पण दिया सोम्याचो मोग आम्ही अनुभव करया बापा पुता आणि पुई तक मेसो मोग आम्ही अनुभव करया थँक्यू जीसस प्रेज यू जीसस अर्घान चेसू हुगलाब चेसू तुवें म्हाका रसलो ही सोम्या तुजो मोग करचे खातीर तुवें म्हाका विंचलो ही सोम्या तुजे सेवे खातीर तुवें म्हाका राखलो ही सोम्या कित्याक तूं म्हजो मोग करताय बापा पुता आनी पोयता तुम्या तुका जावं महिमा कष्ट वळवळे पिडा दुख कंत बेजराय प्रॉब्लेम्स नातले कोणूच ना तर या प्रॉब्लेम्स आणि या पिडेक या कंतीक या बेजरायक या समस्यांक कोण पर्याय दितालो कोण दितालो जेजू दितालो वय थोड्यां जाणां म्हणटा तो म्हज्या कडेन पर्याय आसा पूण तो तात्कालीक टेम्पररी सोल्युशन पर्मनंट सोल्युशन दिवन सो जावन आसा वस जेजू आमच्या जगांत आसा आणि कसो ताणें पर्याय दिल्लो म्हण आमी पळोवया मत्तयोस वंजेल चॅप्टर 11 वर्स 28 ये या म्हजे सरसी
समेज तुम्ही कष्ट दिले न्हो आणि वाजन ओवयतले न्हो आणि हा तुमकां विषय दितालो मुखार म्हजे जो तुमच्या कांद्यार घेया आणि म्हजे लक्ष शिका हा बोळ्या आणि कलत्या काळजाचो तुमकां समाधान मेळटले. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तुमकां समाधान मेळटले. हा बोळ्या आणि कलत्या काळजाचो पळ्या कसलेय तुमचे कष्ट, कसलेय तुमचे वळवळे, कितलेय त्रास तुमकां आसो न्ही, ते सगळे म्हाका दिया. ते मोगाचे न्हू कोणाचे कडेन जायती जडाय आसा ती सगळी येया आणि तुमची जडाय म्हाका दिया आणि हांव तुमचे वजे हळू करतलो. हांव म्हळ्यार कोण? जेजू तुमचे वजे हळू करतलो. म्हाका दिनाकात, म्हाका तुमचे वजे काडूंक नाका. हांवें म्हजे येदळूत देव येला आणि हांव कोणाचे वजे काडून वसूंक तयार ना. भियेनाकात, वजन वयतलो न्हू येया. जायते प्रॉब्लेम आसा रोया, फायनान्शियल प्रॉब्लेम आसा, आर्थीक समस्या आसा, ते पैसे ना, ते काम गेला, जॉबलेस, जायत्या जाणांच्या घरांत घुसपड गोंदळ, जायत्या जाणांच्या मतींत हिराराय, कितें करचें म्हण कळी जायना, मागोंक जायना, कोणा कडेन उलोवंक जायना. एका वेळा जीवत नाका म्हण बघता जाल्यार सगळ्यांक जेजू आपयता आणि म्हणटा येया म्हजे सरसी आणि सगळे तुमचे वजन म्हाका दिया आणि हांव तुमकां जाय जालो विषय दितालो, हांव तुमचे वजे हळू करतालो. त्या देखून मगाचे न्हू जायते जाणां आमकां हें कळीत जालें जाल्यार तुज्या प्रॉब्लेमाक सोल्युशन ताणें दिल्लें तुमकां मेळटलें. त्या देखून मगाचे न्हू चड तुमच्या फोना वयर, चड तुमच्या घरा वयर कॉन्सन्ट्रेट करून बसनाका. ते एक आमच्या रेतीरीक आयिल्ली एकली बायल मनीस, सादारण अराउंड 65 इयर ओल्ड. तिका हांव एंत सांगतना ती म्हणा लागली, फादर तुम्ही वजें देवया, वजें देवया म्हणटात, खंय देवचें? म्हळ्यार ताच्या लागीं देवय, ताच्या पांया लागीं दी. ना फादर, वजें देवंक जायना. कितें? एका मनशाक बक्षूंक जायना फादर म्हाका. पळय गे, कित्याक? ना, ताका हांव बक्षूचीन ना. आय वील नॉट फॉरगीव हीम म्हणा लागली ती म्हजे कडेन. हांव आमी उलोवचें फास्ट जाता गी, समजता गी? समजना जाल्यार सांगा, मागीर हांव गेल्ले उपरांत सांगनाकात. ओके, रायट. सो ती म्हणा लागली, हांव ताका बक्षूंक तयार ना. ते धडा हांवें चिंतलें, कोण गाय हो दुस्मान, इसो खंय, इसो शेजारी कोण ना म्हण चिंतलें. आनी इचारलें, कोणाक तूं बक्षूंक तयार ना? ती म्हणा लागली, म्हज्या गोवाक, देवा. हांवें म्हळ्यार गोवा वयर इतली दुस्मान गाय कसली गे तुजी? वय फादर, म्हाका बारी दुस्मान गाय, म्हज्या गोवाक पळयल्यार जायना म्हाका. हांव म्हणा लागली, वय गे. आणि हांव ताका बक्षिना फादर. हांवें म्हळें, बाये तूं रेतेरीक आयल्या गे आणि बक्षिनासतना गेली जाल्यार रेतेर कांयच फायद्याची पडना गे तुका. आणि हांवें विचारलें, कितले पटी पडटा रेतेरीक आयले? 15 टायम्स. देवा. हांवें म्हळें, तुवें काल त्या रेल्वे डिपार्टमेंटाक पयशे करून दिले आय, तिकेटीक पयशे दिवन, ते रिक्षा पयशे दिवन, तुवें ते पयशे मात्र केले आय ताका शिवाय तुज्या जिवनान कांय मेळोना. वय फादर, पूण ह्या पटी म्हाका ताका बक्षूंक जायना. हांवें म्हळें, बाय बक्षिनासतना वचोंक जायना, हांव सोडिना तुका, तुवें बक्षिजेत. ना फादर, हांव बक्षूंक बक्षिना. कित्याक? ताणें म्हाका मारलां, ताणें म्हाका कोट घाल्या, ताणें म्हाका भायर लोटून घालां, ताणें म्हाका नाका जाल्ले शब्द, ह्या वायट शब्द उलयला, नाका जाल्ले बॅड वर्ड्स उडयला, म्हाका ताका बक्षूंक जायना फादर. मागीर विचारणें, आनी कितें उलोवचें म्हळ्यार हांवें सांगलें, तूं ह्या शुक्रारा घरा वस, ते आमचे मंगळूरगान फ्रायडे आसता हांव थंय, आनी तूं ये, तूं येनातल्यार तुज्या म्हाका येवंक जायना म्हणलें, तुज्या गोवाक दांडी. म्हाका विचारलें, कोणा दांडी जाय? तुज्या गोवाक. खंय धांवन दांडी जाय? घरा धांवन. म्हाका म्हणा लागली, म्हजो घोव मोरोन 4 वर्सां जालीं फादर. घोव मोरून 4 वर्सां जाली आणि ही म्हणटा मूठ मारताडी म्हणटा म्हज्या घोवाक बक्षूंक जायना. हांवें म्हळें, कितें म्हणटाय गे बाये तूं, घोव सरोवन 4 वर्सां जाली? वय फादर, 4 वर्सां ताची हाडां सयत माती जाल्यान कोण ना गे बाये. आणि तूं आणखी राग धरून बसलाय. वय फादर, म्हाका ताका बक्षूंक जायना,
मेल्या उपरांत त्याच्या पणाला गिजयता वसोन म्हणा लागलो. आमळे पणाला गि गेला धरताय तुका तो ना तसे नाही फादर. म्हणे ये हंगे ह्या पटी तुवें बोगसून वस जायत कित्याक म्हळ्यार आमकां वरत्या तरान वांजेलिस्ट म्हणटा. मात्यास वांजेल 5 वर्स 23-24 कितें म्हणटा म्हणलें वासा. देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक घेवन वेता आसतना जर तुज्या भावाक या भयणीक तुज्या विरोध कितें तुका न्हय तुका न्हय तुज्या भावाक या तुज्या भयणीक तुज्या विरोध कितें आसा तर आ तर तुजी ते काणीक तेच वेदी मुखार दवर. आ पहिलें वस आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा पळ्या उपरांत येवन तुजी काणीक भेटय पळ्या म्हाका जेन्ना कितल्या पुरपाय तरान तुका न्हय तुज्या भावाक ह्या भयणीक तुज्या विरोध कितेंय दुस्मान काय आसा कितें राग आसा तो ताणें दोन बसल्यात तर तांचे लागीं वस काणीक तेन दवर राजी जा तांचे कडेन उलय तांचे कडेन बरे तरान संबंद रस आनी ताचे उपरांत तूं येवन तुजी काणीक आरपी ते मात्र तसली काणीक देव मानून घेता. आनी त्या देखून देव आमचे थंय कितेंय उणेंपण आसल्यार तें सारकें करून चिंता पूण आमी द्वेश दवरन ताका बक्षूंक जायना ताका हांव बक्षिना तो बक्षणेक फावो न्हय म्हण आमी चिंतले हांव तर आमीच कितें जाता हांव पाताक आदारता हांव. त्या देखून तिका हांवें सांगलें बये कांयच ना तूं परतन फुडें वच सक्रमेंता मुखार दिंबी घाल सक्रमेंता मुखार दिंबी घालन जेजू कडेन बक्षणें माग आनी सांग म्हज्या घोवाक बक्षूंक म्हाका आदार दी. संजेर म्हाका म्हणा लागली वय फादर मागलें म्हाका ताचें कितें समाधान भोगता म्हाका एक कुमसार जावंक जाय जायत हांव बसलो तिका कुमसार केलें आनी ती म्हणा लागली फादर 15 रेट्रीट्स हांवें केले जाल्यार ह्या खंयच्या रेतेरींत इतलो संतोश म्हजे थंय नातुल्लो कित्याक हांव राग दवरन हागें दवरन म्हज्या घोवा वयर चिद्दा चिद्दी करन म्हज्या घोवा वयर ताका बक्षिनासतना म्हज्या थंय तो संतोश नातुल्लो. आनी आज फादर म्हाका मस्त संतोश भोगता आनी शुक्रारा दीस वेताना म्हणा लागली म्हजी रेतेर ह्या पटी बरी जाली फादर आनी हांव वेतालीं त्या म्हज्या घोवाच्या पोंडा लागी वसोन हांव ताचे कडेन सूख मागतालीं फादर. वय हांवें म्हळ्यार कर तो आतां ना पूण तो सरकाराच्या राजा जावन तुवें सूख मागची पळयतलो खंडीत जावन तुका बरेंपण लाबतालें. देवाचो मोग आमचे थंय बरोन वमतजे तर आमी आमची काळीज आमचें मन उक्तें दवरी जाय नितळ दवरी जाय आनी आमी सगळें काणून बसल्यांव आमच्या जिवनांत सगळें काणून आमी कंतींत बेजारायन बसल्यार देवाचो मोग तुजे थंय संपून तरान देवान वतल्यार तो तुका घेवंक कळचो ना. त्या देखून सगळीं तुमी कितें आसा तुमची कंत बेजाराय सांगा जेजूक तुज्या पांया तळा घालता एक दोळ्या सरेंडर बरें जावं ना तुमकां भोगता जावना म्हूण बरो तो स्वताच्या लागीन म्हणा सगळें म्हजें आसलें भितर कितें ताचे कडेन वायट आसा तें सगळें हांव तुका दितालो सम्या आनी तेन्ना देव आमकां ताच्या मोगांत भरतालो. तूं हांव सोवंजल चॅप्टर 3:16 कितें म्हणटा पळया 3:16 देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या क्लास पुताक ओपोवन दिलो कित्या खातीर ताच्या संपर्काक आयिल्लो कोणूच नास जायना जावच्याक बगार ताका सश्टीक जिवीत मेळच्याक. बस बाय बस बस देवान ताच्या परजेचो इतलो मोग केलो की ताणें कितें केलें ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक ओपन दिलो दांडिलो म्हणटा आमी दांडिलो. म्हाका जे पान आनी भिणीनो यस रेतेरी मंदिराक आमी एक 4 आतां सादारण लगभग 2016 येता आसतना म्हाका ह्या रेतेर मंदिरान कितें आसा कांय कळीत नासलें पूण आयिल्लो उपरांत म्हाका बारीक खुशी जाल्ली पूण एक 2 हांव जायतो कसतलो हांगा कित्याक म्हळ्यार पयलो हांव येवन त्या दळा 400 लोक आसलो ह्या हॉलांत
आणि एकलो तुकूंक न्ही पात्राम. आणि हांव कुमसारां बसलो. हांव एक अराउंड 15 इयर्स इस्कॉलांत आसलो, प्रिंसिपल जावन आसलो. आणि डायरेक्टरेतेरीच्या ह्या कॅरिस्मॅटीक लायनीक आयलो आणि हांगा बसलो. सकाळी 8 वरां बसलो, दनपार 15 मिनिट्स ब्रेक घेतले. मागीर हांव सांजेर 6 वरां म्हणसर कुमसारां बसलो. आणि हे कुमसार आयकोन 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 थोड्यांची पातकां पळोवन म्हाका तकली दुखोवंक सुरू जाली. इतलीं पातकां सारकीं म्हूण. आणि तातूंत एकल्यान कोणी एकल्यान बरोवन हाडलें 26 पेजस. देवा, हांवें म्हळ्यार 26 पेजस आतां वाचतना कितलो वेळ, पूण व्हड न्हय. कित्याक की म्हळ्यार म्हाका एक आसा, कोणेंय डिवायनाक आयिल्ल्यान ताणें संपूर्ण नितळ जायनासतना वचोंक नजो, ते म्हजे मतीन केदां आळाय. आणि तुम्ही संतोषान गेल्यार म्हाका इतली खुशी भोगची. एकदळ कोणेंय इल्लें ल्हान मुखा मळकर्न दुखेंत गेलें जाल्यार म्हाका मागीर भितरल्या भितर कितें भोगता, हीं कित्याक काय आनी की बरीं जावना, तें बरोवन ओमतोचें जिवीत कित्याक हांकां मेळोना म्हणून म्हाका एक सवाल उदेता. आनी हांव बसलो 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 6 वरां म्हणसर बसलो. मागीर हांगा आराधन आसलें. आणि त्या दीस हांवें एक एक पातकां आयकल्लीं मोगाच्यान, व्हडलीं व्हडलीं पातकां. तीं पातकां आसात म्हणी म्हाका कळीत नासलें थोडीं. कित्याक म्हळ्यार हांव इस्कॉलच्या लायनीर आसल्या देखून कुमसारां गेल्लें उणें आसतलो म्हण न्हय. आणि त्या दीस गेलो, मीस भेटयलें मागीर 7 वरांक आणि वचून न्हिदलो. दुसरे दीस म्हणी आमच्या कोंकणी सॅक्शनान बरीं मनशां मेळटालीं म्हूण चिंतून आयलो, बसलो. बुधवारा दीस हांगा कावन्सिलींग न्ही गे. आणि ते कावन्सिलींग पळयतना मोगाच्यान एक एकल्याचीं प्रॉब्लेमां पळयतना म्हाका इतलें माथ्यांत भरलें, इतलें एका भशेन राग येता ह्या लोकांक कित्याक आसलें पुरो प्रॉब्लेम. आणि बरीं आसतना खंय गेल्लीं, आतां हांगा धांवन आयल्यान म्हूण म्हाका राग. तांचे प्रॉब्लेम आसत म्हूण म्हाका राग न्ही. आतां आनी सांजेर जालें, जायती तकली पडापड आयली. हांव उठलो, सिदा गेलो, फादर ऑगस्टीनच्या रुमाक नॉक केलें. आनी हांवें सांगलें, फादर ऑगस्टीन, फाल्यां धांवन म्हाका कोंकणी सॅक्शनाक वचोंक सांगनाका. उरिल्ल्या खंयच्याच सॅक्शनाक वचोंक हांव तयार, पूण कोंकणी सॅक्शनाक वचोंक सांगनाका. तो म्हाका म्हणा लागलो, कित्याक थंय सगळीं प्रॉब्लमॅटीक मनशांत आसची. फादर मस्त पातकां, मस्त समस्यो, मस्त प्रॉब्लेम्स, हर एक प्रॉब्लेम प्रॉब्लेम प्रॉब्लेम. कोणून ती एक सरेंडर करूंक तयार ना, देवाक दिवंक तयार ना फादर. ताका तो म्हाका म्हणा लागलो, जायत तूं फाल्यां वचनांतल्यार नो प्रॉब्लेम. वेच्या ताच्या पयलें इंग्लीश सॅक्शनाक वचून ये. थंय एक भायर एक सेंटेन्स बरयलां, तें वास म्हणा लागलो म्हाका. आणि हांवें म्हजो बायबल ताका काण दिलो आणि सिदा गेलो आणि वाचलें. सेम चॅप्टर 11:28 ऑफ मॅथ्यू, ऑल यू आर लेबर अँड बर्डन कम टू मी अँड आय वील गीव यू रेस्ट. आणि हांवें कितें केलें, दोन पटी वाचलें, सिदा गेलो. पात्राप थंयत रावला ताच्या दारा लागीं, शरण बिल्डिंगान पयले माळयेर. आणि म्हजो बायबल काणून म्हाका बोलून म्हणा लागलो, हसोन म्हणा लागलो, फादर रिची डीड यू गेट द आन्सर. आमी आय गॉट द आन्सर. त्या दीस हांवें ह्या सेंटरांत काम करूंक सुरू केलें. केदनांच एक म्हज्या जिवनान मागीर हांवें दूख भोगल्लें ना. ताचे प्रमाण बारीक खुशेंत आसतलो, संतोशान हर एक लाडे उलयतालो. कोणी उलयनासल्यारूय हांव तांच्या कडेन वचून उलयतालो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हाव आर यू म्हणून उलयतालो. असें पळयतना 2 म्हयन्या उपरांत म्हाका एक बँगलोर एका कोर्सा वचूंक आसलें. हांव एक दीस म्हाका आनी गूड आसा, 2016 August 27 म्हजे हांगा शुक्रारचें मीस जालें. म्हजे बायबल काणून इल्लें बेजार आसलें हांगा हांव वचचें म्हणून. जाल्यार खुशयेन हांसून खेळोन म्हणल्यार बरी, हांव इंग्लीश सॅक्शना लागीं वेता आसतना एकली सिस्टर म्हाका आपे लागली, फादर कम हियर. गेलो, फादर तुमी पातोरगी या मोनीस. हांवें जिंतलें, हांव काळो लोब घालता न्हय, त्या देखून हिच्या दोळ्यांक पातोर दिसलो दिसता. कापुजीनाचो लोब इल्लो पातोर दिसता कोण ना म्हण चिंतलें. हांवें म्हणलें तिका, हांवें इल्लें खुशालायंत म्हणलें, हांगा लागी आयली. आतां म्हाका दर आनी आलय आल्ल्यार हांव मोनीस, आलानांतल्यार हांव पातोर. आतां आल्ल्यार हांव मनीस, आलानांतल्यार हांव पातोर. न्ही ताका न्ही फादर, कित्याक हांव विचारतां गे म्हळ्यार तुमच्या जिवनांत 2 म्हयने हांव तुमकां पळयतां. हर एका दिसा तुम्ही लोकां कडेन उलयतात, कोण मेळ्ळ्यार तांचे कडेन प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया म्हणटात, कोण मेळ्ळ्यार तांच्या माथ्याक हात धरून मागतात, कोण मेळोन तांचे कडेन खुशालेन उलयतात. तुमच्या जिवनांत तुमकां एक दीस म्हणी तकली पडना गी, तुमकां सेळ जायना गी, तुमकां कोंकली येना गी, तुमकां ताप येना गी, तुमकां पाट दुखना गी, तुमचे दोंपराचे गांठी दुकानांत गी, तुमकां पिडा ना गी म्हणा लागली. त्या दीस म्हाका कळ्ळें मनीस जाल्यार पिडा येजे म्हणून.
पिडा येनातल्या थोडी पिडा आडेतात पळय वय म्हाका आता इल्लें कळटा पूण म्हाका पाटी वसोंक नाका त्या दोघां पिडा गिडा कांय म्हाका कळीत जायना पूण तुमकां कळीत आसा हांव हांगा काल्याक आयलां वय प्रीच करूंक आयला तर म्हजे कडेन तसलो संतोश ना म्हजे कडेन तसलो जीव दिवपी उल्लास ना म्हजे कडेन जीव दिवचो मोग ना तर हांव म्हज्या लोकांक कितें दितलो म्हजे कडेन 10 रुपया आसल्यार मात तुमकां 5 रुपये दिवंक शकतलो आनी म्हजे कडेनच ना तुमचें दुवण काहीचें पडटलें हांवें त्या देखून हांवें तिका सांगलें सिस्टर दर इज नथींग लेस इन लायफ एन्थ सेंटेन्स हांवें यूज केलें आय हॅव कम दॅट यू मे हॅव लायफ अँड लायफ इन अबंडन्स प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 पळय कोंकणीन तें कितलें अपुरबायचें हिम्माचं गीत आसा कितलो अपरिमीत देवाचो मग तो आमच्यान वर्णनोजो पळय सांग्या कितलो अपरिमीत देवाचो मग तो आमच्यान वर्णनोजो तो मेजोंक जायना तुकोंक जायना वर्णक न्हय आसो तो मेजोंक जायना तुकोंक जायना वर्णक न्हय आसो कितलो अपरिमीत देवाचो मग तो आमच्यान वर्णनोजो कितलो अपरिमीत देवाची काकुती आमच्यान वर्णनोजो कितली अपरिमीत देवाची काकुती आमच्यान वर्णनोजो ती मेजोंक जायना तुकोंक जायना वर्णक न्हय जावची ती मेजोंक जायना तुकोंक जायना वर्णक न्हय जावची कितलो अपरिमीत देवाचो मग तो आमच्यान वर्णनोजो कितलो अपरिमीत देवाचो मग तो आमच्यान वर्णनोजो मोगाचे न्हू तसलो मोग देवाचो त्या वेळार त्या सिस्टा सांगलें सिस्टा कित्याक नाका जाल्ली सगळी जड आयकणून बसो जाय देवान आमकां आपयलां तर रे आमचो मोग हेरांक दिवच्याक आमचो मोग वांटून घेवच्याक जिवीत जियेवच्याक बरो न्हू आमचो जमापाचें जिवीत जियेवच्याक Oh, God, see ya.
Sacramenta bou povitre, sacramenta deivic. Sor moima anedin vas, tujits zaun sadans. Sacramenta bou povitre, sacrament bou deivic. Sor moima anedin vas, tujits zaun sadans. Sacramenta bou povitre, sacrament deivic. Sor moima anedin vas, tujits zaun sada. Dear brothers and sisters, mujhemogal bhavanani benino, our Lord is present in the midst of us. Amso sumidev amche soya samche modyasa. Our Lord is present in the form of this white bread. Undya rupar dove unde rupar to hazir asa. 2000 years he came in the form of a human being. 2000 vatsadi munshya rupar to amche mode ailo. Today he is in front of us in the form of this white bread. Ani aas to amche mode hazir asa ya dove unde rupan. Let us open our eyes and see Jesus in this white bread. Ukte kari amche dole ani puluvya Jesus ya dove unde rupan. Let us ask the grace to see Jesus in this white bread. Magyamiti kurpa karens volkong Jesus ya dove unde rupan. In the book of Lamentations chapter 3 verse 22 and 23, विलापस पुस्तक अविस्व तिसरो बाविस्वी आणि त्रेविस्वी वोळ आमका सांगता. द फेवर्स ऑफ द लॉर्ड आर नॉट एक्झॉस्टेड. देवाचे उपकार संपुंक नांत. हिज मर्सीज आर नॉट स्पेंट. ताची काकलूत काबार जाऊंक ना. दे आर रिन्यूड ईच मॉर्निंग. दर एक दिसा तो नव्यान उदेता. सो ग्रेट इज हिज फेथफुलनेस. वोळ जाऊन असा ताचे विश्वासपण. इट इज बिकॉज ऑफ द लव ऑफ द आवर लॉर्ड दॅट ही इज प्रेझेंट इन the form of this white bread. Tya vartya maga varvi amso dev ya unde rupar amche mode hazir asa. He wanted to be with us, that is he founded the holy eucharist. Taka zai amche sove sadans raung ani yats karanak lagon tane pavitra eucharist tapla. Now he is present in the form of this holy eucharist. Ani yats karana varvi ya dove unde rupan to amche mode hazir jaung sotta. The same Jesus who 2000 years ago walked on the face of this earth is present in this holy eucharist. Tots somi dev kon 2000 varsadi munshya rupar solong laglo ya sansarar aaj ye unde rupar amche mode asa. The same Jesus who healed the blind man is present in this holy eucharist. Totsus Jesu kone kudyank dishti dile aaj ya unde rupar amche mode asa. The same Jesus who turned water into wine is present in this holy eucharist. Udakasle wine kelo Jesu totsu Jesu amche mode ya povit eucharistar amche mukar asa. The same Jesus who multiplied 5 loaves and 2 fishes are present in this holy eucharist. Pans vunde don maslyo saite kelo Jesus ya povit eucharistan hazir asa. The same Jesus who healed the paralytic man is present in this holy eucharist. Arkarak boro kelo Jesus ya unde rupar amche mode asa. The same Jesus who healed the lepers is present in this holy eucharist.
तो जेसू खोडकारांक बरें केलें या पोवीत योक्रिस्तान हाजीर आसा. द सेम जीसस हू रेज द डॉटर ऑफ जायरस इज प्रेजेंट इन दीस व्हाइट ब्रेड. तोच जेसू कोणें जायरसाच्या दुवेक जिवंत उठयलो तो हांगासर या पोवीत योक्रिस्तान हाजीर आसा. द सेम जीसस हू रेज द ओन्ली सन ऑफ द विडो ऑफ नायम इज प्रेजेंट in this white bread. Nine mulya gavant asli ek vidau bail tacha eklas putak modna taun utailo jesu ya undya rupar asa. The same Jesus who raised Lazarus from his tomb is present in front of us. Tots jesu kone Lazarak modnantlo jivant utailo azam chamukar asa. Let us open our eyes and look at Jesus. Ukte kar tuje dole ani pole Jesus. Let our focus always remain on him. Amche mon fakt tacher asundi. So tell Jesus, Lord, you are present. I believe that you are present in this holy Eucharist. Sang samya kalzadan samya vishwasta karens tu hazir asai ya dovya undya rupar pavit Eucharistan. Let us open our eyes and receive Jesus into our heart. Ukte kariya amche dole Jesu poloya amche kalzan takami kehuya. Jesus is the one who cleanses our heart completely. Jesus avna sato kon amche kaliz sampurn taran nitol karta. Jesus is the one who takes away the sorrows from our heart completely. Jesus avna sato kon amcha kalzanta sati dukh sagli pusun katta. Jesus is the one who delivers us from the bondages of the Satan in our life. Jesus avna sato kon satanacha sar ban pasataun amka sutka dita. Open our hearts again and receive Jesus into our life. Ukte kar tuje kalis novyan ani ge Jesus ko tuja jivitant. Let us thank and praise Jesus in our life. Amche jivitant taka dipya ami argani vakhani. Lord Jesus, we praise you. Sumya ami tuka argadita. Lord Jesus, we adore you. Sumya tuka ami ardan karta. Lord Jesus, we worship you. Sumya tuka ami namaskar karta. Lord Jesus, we thank you. Sumya tuka ami din vasta. Let us praise and thank and adore Jesus in our life. Yavadar amche jivit devak divya ani ami jesuk arga vakane divya. Our existence in this world is because of the love of God. Amche astitva ya sansarar fakt devacha mogak lagun. We are created without any limitations and weaknesses. Let us thank God. Meet amka galin astana अस्कत काय आमचे भीतर गालीन असताना देवान आमका रसले आसा त्या पासोत आम्ही ताका दीनवासिया. Let us thank and adore God for the graces that we are receiving every moment of our life. अरदान तक आमी करिया दीन वासुया आमचे देवा की ते गडीन गडी आमचे जीवितांत ताची कृपा आमी घेऊन असाऊ. Let us thank and praise God in the name of our family. आमचे कुटुंबा खातीर आमी देवाक अर्गा दिव्या. Let us thank and praise God in the name of our parents. आमका दिल्ल्या अपुरबाईच्या आवई बापाई खातीर आमी देवाक अर्गा दिव्या. Let us thank and praise God in the name of our children. आमच्या भुरग्यां खातीर आमी देवाक अर्गा दिव्या. Let us thank and praise God because we are getting good weather in our life. बोरे वातावरण देवान आमका दिल्ले आसा देखून आमी देवाक अर्गा दिव्या. Let us thank and praise God because we are giving everything what is needed in our life. गर्ज आसा आमका तितले देव आमच्या जीवितांत दिता देखून आमी देवाक वाखणया. Mighty hand of God is always with us and protecting us. Sir polished hat devaso sadans amche sove amka rakta dekun. Let us thank and praise Jesus in our life. Amche jivitant divya devak argani vakhani. Let us again look at the face of Jesus. Novyan ami polovyan Jesus che mukhamol. Jesus is also looking at us. Jesus amkai polit asa. Jesus is asking each one of you, what shall I do for you? Jesus is आमचे कडे जण एकल्या कडे किती करू आऊ तुझे पासोत. इन द गॉस्पेल ऑफ लूक चॅप्टर 18 वन्स ए ब्लाइंड मॅन अप्रोच जीसस. जीसस आस्क्ड, व्हाट शॅल आय डू फॉर यू. लूक अविस्वर 18 एक पोटी एक खुड्डो आयलो जीसू लागी आणि जीसून ताका इसारले तुझे पासोत आऊ किती करू. नाउ जीसस इज आस्किंग ईच वन ऑफ यू, what shall I do for you. आणि आता जीसू तुझे कडे जण एकल्या कडे इसारता तुझे पासोत आऊ किती करू. लेट अस
tell Jesus what all things we want in our life. आमच्या जीवितांत किती सगळे आमका जाय ते जेसूक सांगया. Surrender, let us surrender all our problems in our life. आमच्या जीवितांचे सगळे समस्ये प्रश्न जेसूक देव्या. Let us surrender all our sicknesses in our life. आमच्या कुडीत असा ती पीडा जेसूक देव्या. Let us surrender all our bad habits in our life. आमचे वाईट सवयी जेसूक देव्या. There are certain bad habits that really we wanted to avoid but we cannot. Amka zayasle thode white soye suduk pun amchan saukna. Ask Jesus strengthen me to get rid of from these bad habits in my life. Jesus kami sangya samya te white soye maka asat ta chetaun sutuk maka kurpa de. Surrender all our petitions before Jesus. Sagri amchi intesawa tesawa Jesus mukar deoria. It is his promise that ask you shall find. Tane amka sangle asa maga tani tumi getolyat. Seek you shall find. Sodat ani tumka meltolo. Ask you shall be given. Darar marat ani te tumka meltle. So let us ask Jesus what all things you needed in your life. Sagre amche gorzo devacha payan talar ami galuya. What are the necessary things in your life? Ask Jesus. Jeen kite tuka garz asa tujhe jivitant sang Jesus ata. Jesus is present to hear you and grant what you needed in what you need in your life. Jesus hangasar asa ani tuka garz asa te sagle diung tayar asa. So dear brothers and sisters, let us surrender all our desires, all our worries, all our pains to Jesus. Beton divya sagle amchi dukh amchi bezrai Jesus. Let us surrender and thank and praise Jesus as loudly as we can. Ani ashe amkans ami samarpun jata ditla wadlan ami devachi stuti kariya. Let us raise our hands and thank and praise Jesus as loudly as we can. Amche hat ami vair kadya bau binano ani tondukte korun devachi stuti kariya. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise to Jesus, Jesus we praise to Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Don sponso deu wa carne tu ka calzatao Don sponso rasna Don sponso dani wa carne tu ka calzatao Don sponso somi Don sponso deu वाकारने तुका कारजाताओ तुन स्मोजो रसना तुन स्मोजो दनी वाकारने तुका कारजाताओ तुन जेजू सांगत मोजो वाइट वेलार आदा तुजो गोपान तुजा संतोस कितलो Don Jesus rai moso kur penso dario soso taro mo ja jivita so Don smozo somi Don smozo de wakarni tuka kalzatao Don smozo rasna Don smozo dani वाकारने तुका कारजाताओ तुच मोजो आदार तुच मोजे बोड वाकारने तुका कारजाताओ Don smozo asra Don smoje su Wakarni tuka kalzatao Wakarni tuka kalzatao Wakarni tuka kalzatao Dear brothers and sisters, let's thank God for this time, this opportunity to sit in front of him and receive his blessings in our life. Bau binano ami devak din vas divya
की ते वट वेळ ताणें आमकां फावो केला ताचे मुखार आमी रावूंक आनी ताची बेसवां आमी घेवंक. This time is a time of great blessing for each one of us. O veel sauna sa wat kurpeso besawaso amka zone klak. This time is arranged by God in our life. O veel devanans amka tayar kello. It is God who brought each one of us here to attend this adoration. O sauna sa amso dev kone amka fau kele e aradhana cha magnat want to give. Let us thank God for the gift of this adoration in our life this day. Ai che this e aradan amka fau kela dikuna ami devak din wasya. Let us offer all our family members in front of Jesus. Amcha sar kutmacha sandyak ami devak divya ye vedare. Let us offer all our children who are studying in various classes to Jesus. Ami divyan Jesus ko amcha burgyank jinkono classin shiktat. Let us also offer all our dear and near ones to Jesus. Amcha lakshilyank ami devak betun divya. Ask Jesus to protect them and save from all dangers in their lives. Jesus kami sangya sumyatanka rak sir akanta tauntunta ka bachav kardanya. Dear brothers and sisters, as we are going to finish the adoration, let us thank and praise Jesus for his blessings in our life. Yebdar kalsa taun ye aradana che magne sampaitana amka dilya sar besawa gatir takami argantivya. With a grateful heart, let us prepare ourselves to receive the final blessing of the Lord. वड उपकारी मनान आणि खुशाल काळजान दिबी घालून आमकांच आम्ही तयार करूया जिजूचे बेसांव स्वीकार करूंक. Sormo